नमस्कार. आम्ही सांगेच्या सालावली डॅमार आसा. जो सालावली डॅम साऊथ गोवाचे संपूर्ण उदकाचो प्रश्न सोडटा अशा डॅमार आसा. गेली 3 वर्सां आमी पळयतात, हे 3री वर्स आसा. ह्या डॅमाची जी विद्रुत रोशनाई जी आसा ती खंय तरी विहंगम दृश्य आसा ते आमी पळोवपाक मेळटा. आनी हे खंय तरी WRD ह्या खात्याच्या अंतर्गत मेळटा. जो सुभाष शिरोडकर आसा, जो आमचो सार्वजनीक आमचो जलस्रोत खात्याचो मंत्री जो आसा, तेज्या ह्या प्रयत्नांतल्यान जाल्ले आसा. आमी पळयता पूर्व संध्या जी आमचे 15 ऑगस्टाक जो स्वातंत्र्य दिन साजरो करता तेजे पूर्व संध्येक हे खंय तरी असो ही विद्रुत रोशनाई जी आसा ती केल्ली वयता आनी ती आयज जाल्ली आसा. म्हणजे अशा ह्या डॅमाचें सौंदर्यीकरण वाडोवपा खातीर किंवा जो सांग्याचो डॅम आसा हे खंय तरी एक भूषण खंय तरी नांव दवरपा खातीर, लौकीक उरपा खातीर आयज ही अशी रोशनाई जाला. ही ह्याच्या फुडल्या वर्साच्यान सतत लायट जी आसा, रोशनाई आसा ती आपूण करतलो अशें जलस्रोत मंत्री जे सुभाष शिरोडकर आसा हेणी सांगलें आसा. अनेक गजाली आसा, अनेक गजालींतल्यान हो डॅम खंय तरी एक नांवां रुपास येयल्लो आसा. आनीक प्रत्येक लोकांचे, प्रत्येक पर्यटकांचे लक्ष ह्या डॅमाचेर आसा. कारण दुहेरी संगम जो आसा तो दुहेरी संगम आमकां सांग्यार पळोवपाक मेळटा. कारण सांगेचें भूषण जावन आसा. कारण धरण तशेंच सकयल बॉटॅनिकल गार्डन असो दुहेरी संगम पर्यटकांक लुप्त करतात. आनी ह्या हितून भितर एक आनंदाची गजाल किंवा पर्यटकांक आकर्शीत करपा खातीर किंवा स्थानीक जे लोक आसा तांकां खंय तरी मनाक खंय तरी समाधान दिवपा खातीर ही लायटीची रोशनाई जी आसा ती केल्ली वयता. आनीक कितलेशे हजारांनी जे पर्यटक आसा किंवा लोकल जे लोक आसा ते डॅमार येतात सांजचे आनीक ह्या विद्रुत रोशनाईचो खंय तरी लुप्त घेतात. म्हणजे सांगेचें धरण आनी किंवा बॉटॅनिकल गार्डन हे केवळ धरण आनी बॉटॅनिकल गार्डन नासून हे खंय तरी पर्यटकां खातीर एक खंय तरी एक वेवस्था केल्ली जलस्रोत खात्यान आसा. म्हणटनीक एक उलो आसा जलस्रोत खात्या अंतर्गत की ह्या दीस आसा हे 25 दीस आसतले ते खंय तरी पर्यटकांनी हांगा डॅमार येवचे आनी जी रोशनाई जाल्ली आसा त्या रोशनाईचो आनंद लुप्त घेवचे असोय उलो जो आसा तो सुभाष जो फळदेसाय आसा, जो सांगेमालाचो आमदार आसा, तसोच समाज कल्याण मंत्री आसा हेणें मारलेलो आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर सांगे. म्हाका बरोबर 20 मिनटां लेट जाले कारण शिरोड्या रॅली आशिल्ली आनी ते रॅली आमी शिरोडेच्यान बोरी पर्यंत व्हेल्ली आनी चडशे ट्राफीक अशें न्ही पूण रॅली एकदां भितर मशगूल जालो तो विसरून वता. हांव झटक्यात विसरलो एक 15 मिनटां की म्हाका सांग्यार येवपाक जाय अशें म्हणून. हांवें रॅली सोंपतरी म्हज्या सेक्रेटरींनी याद केली आमकां सांग्यार वचपाक जाय अशें म्हणून. तसोच गाडयेन बसलो हांगा सहभागी जाल्लो आसा. हांव अशें म्हणन की सांग्या वयलो सालावली डॅम जो आसा पयलीं हो गोंयच्या एकंदरीत वातावरणांत, गोंयच्या एकंदरीत जडणघडणीत एक मानाचो बिंदू म्हटलें जर जायत वावगे जावचें ना. इतलो सुंदर असो डॅम आमचे पयलींचे पयले मुख्यमंत्री हांणी ही येवजण घेतली आनीक हो सालावली डॅम जो आसा पळय तो तुमकां आमकां सगळ्यांक फावो जाल्लो आसा. आनी त्यामुळे ह्या डॅमाची जितली जमता तितली कुयदाद घेवची, काळजी घेवची, ताचें सुशोभीकरण करचें, सौंदर्यीकरण करचें, ताका जितलें म्हणून रिचनेस हाडपाक मेळटा तें हाडपाक पळोवचें. हो प्रयत्न जो आसा पळय फाटल्या जवळ 1.5 वर्सां आमी करीत येयल्ले आसात. सुदैवान एक गोष्ट बरी जाली की 2022 आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी जे आसा पळय न्ही तांणी अख्ख्या देशभर अशा प्रकारची एक संकल्पना सोडली की जितले आमचे वॉटर बॉडीज आसात म्हणजे तळी आसात, तलाव आसात वगैरे वगैरे हे सगळे कडेन धरणां आसात ते सगळे कडेन झेंडावंदन जावचें अशें म्हणून. आनी त्यामुळे 2022 आमी हांगसर 15 ऑगस्टाक म्हणजे 15 सकाळ फुडें हांगसर येवन झेंडावंदन केल्लें. अंदू जें आसा पळय न्ही तें 3रे वर्स आसा. आतां फाल्यां जे हांगसर झेंडावंदन जातलें बाब श्री सुभाष फळदेसाय आनी आमचे चीफ इंजिनियर बी आसतले, अधिकारी बी आसतले. लोकांनी हातूंत सहभागी जावचें. दिसय फाटल्यान पळयलें जर जायत हांवें मुखाल्ली लायट पळयली फाटल्यान कोण आशिल्ली सच एन ब्युटिफूल आनी थ्रिलींग आय वूड से. इतलें थ्रिलींग की हांगसर राष्ट्राभिमान जो आसा भुरगीं जे आसा पळय न्ही जेन्ना हांगसर पळोवपाक येतले मुखाल्ले सादारणशे म्हयनेभर आनी पेरंट जे तांचे बरोबर येतले पळयना फुडें वातावरणांत एक वेगळे प्रकारची धुंद जी आसा पळय स्वातंत्र्याची धुंद, राष्ट्राभिमानाची धुंद जी आसा पळय ही आमकां सहज अनुभव येता. दोस्तानो एक लक्षात घेयात की बाब सुभाष फळदेसाय सांगला तशें बाब आमचे प्रमोद सावंत जे आसा पळय न्ही हाज्या हाता खाला जे सरकार काम करता ताचे बरोबर जे काम करता ह्या सरकारांतले सगळे वांगड्यांक म्हणजे हांव अशें म्हणन की 40 आमदारांक सामकी फ्रिडम आसा की तुमी तुमच्या वाठाराचो जात तसो विकास करून घेया अशें म्हणून. आनी त्यामुळे सुभाष फळदेसाय सांगू शकले की यस हांगसर तुजे कुणबी विलेज येता त्याच्या खातीर परत जमीन आनी पयशे बी जवळ जवळ 10 कोटी रुपये पास जाल्ले आसात. अशें आमचे एक मुखाल्ले 2 वर्सां कालावधीत ही तुगेले कुणबी विलेज जे आसा पळय न्ही हे कुणबी विलेज थंय तयार जातले. त्या बरोबरच ह्या वटेच्यान ट्युरिजमचे क्वॉर्टर्स पयर हांव गेले ते हैदराक आयल्लो 8 दीस पयलीं तेन्ना पळयलें की ट्युरिजम कॉटेजीस आसा पळय न्ही हे कॉटेजीस हांगसर साकार जातात. सकयल तुमचे फॉरेस्टाचें गार्डन जें आसा पळय न्ही ब्युटिफूल गार्डन आय वूड से म्हणजे इतले बरें सुंदर गार्डन गोंयांत दुसरें ना. आमचे पणजे एक आशिल्लें बस स्टँडा कडेन मुखार पूण तें तितलें व्हड ना आनी तितलें बरेंय बी ना.
पूण हे जे गार्डन जे आसा पळय न्ही सुंदर अशें गार्डन फॉरेस्टान मेंटेन केल्लें आसा. ह्या शिवाय अजुनूय खुबशे प्रकल्प येवपाचे आसात. हांव अशें म्हणन की सांगेकार लोक जे सुदैवी आसात नशिबान. हांवें कितलें म्हाका म्हटलें जर जाय हांव WRD मिनिस्टर आसा म्हाका शिरोडे डॅम जाय जावंक शकना अशे प्रकारचें तुगेलें हें करचें कितें विद्युतीकरण करचें लायटींग करचें डेकोरेशन करचें मेळूंक शकना. ऑफकोर्स हांव पळयता ट्राय करता जमलें जाल्यार मुखार एक वर्स भितर ल्हानसो एक डॅम बांदपाक इफ नॉट सालावलीचें ल्हानशें एक रूप जावचें थंय अशे प्रकारची एक भावना आसा. एक आयच्या दिसाच्या निमित्यान स्वातंत्र्याची आमी इतलीं सगळीं वर्सां अनुभवी आयिल्लीं आसात. हांव अशें म्हणन की सुख समृद्धी जी आसा पळय न्ही तुमच्या आमच्या सगळ्या भितर येवपाक जाय आनी त्या खातीर तुमच्या आमच्या सगळ्यांचो मनाचो भाव जो आसा पळय न्ही हो वृद्धीगत करप मनाची भावना जी आसा पळय ती वाडोवप. येस वी आर प्राऊड वी आर हॅपी अँड वी आर कंटेंटेड अँड वी आर द इंडियन्स. ह्या प्रकारची भावना लोकां भितर जागृत जावप खूब म्हत्वाचें जावन आसा. हांव जाल्यार अशें म्हणटा केन्ना केन्ना आमचे तरुण जे आसा पळय न्ही तांणी अशा प्रकारच्या कार्यक्रमांनी सहभागी जावपाक जाय. रॅलीज वगैरे वगैरे. पयलीं आमी म्हजी भुरगेपणांतल्यान हांव पळयतां झेंडा वंदन फक्त एक दीस जातालें 15 ऑगस्ट ना 26 जानेवारी किंवा 19 डिसेंबर. सकाळी झेंडो फडकोवप जातालें सांजचो झेंडो काडून दवरप जातालें. आमचे नरेंद्र मोदी जे आसा पळय न्ही तांकां आमकां ह्या झेंड्या बरोबर भोंवपाचे घुंवपाचे 3 दीस संदी दिल्ली आसा आनी ती बी जनरल पब्लिकाक. जाका मनाक दिसता ताणें आपल्या घराचेर झेंडा लावचो जाका मनाक दिसता ताणें आपल्या गाडयेचेर झेंडो लावचो. 13 तारीख 14 तारीख 15 तारीख की तांकां पूर्ण खबर आसा की झेंडो जो आसा आमचो स्वाभिमान आमची चिन्ह जे राष्ट्राचें चिन्ह आसा पळय न्ही ते आमच्या लोकां भितर चड आमी वावुरपा दिवपाक जाय. आनी म्हणूनच 13 तारीख 14 तारीख 15 तारीख हर घर तिरंगा जो आसा पळय न्ही ते घेवपा संबंदी लावपा संबंदी तांणी एक सूचना केल्ली आसा. आयच्या सुवाळ्याच्या निमित्यान तुमी हाचो सगळे उमेदीन सहभागी जाले. लक्षांत घेयात सांगेकारांनी सार्थ असो अभिमान सांबाळपाक जाय आनी घेवपाक जाय. तो म्हटल्यार आमी सांगेकार आनी आमी गोंयकार. हो अभिमान खूब म्हत्वाचो आनी हे एकच स्थान जे आसा पळय न्ही अशे प्रकारचें स्थान आसा ज्या ठिकाणी फाल्यांच्यान हजारांनी लोक येतले. फाल्यांच्यान हांगसर हजारांनी लोक येतले. हांव पळयता म्हजे कडेन ट्राय करून सादारणशे शेनवार आयतारा एक बस शिरोडेच्यान धाडपाक पळयता. कारण अशे प्रकारचे स्थान जे आसता पळय न्ही ताजो लोकांनी उपभोग घेवपाक जाय. आनी दिवसाची विवंचनां जी आसता पळय न्ही ती विवंचन तांकां मातशें भायर काडपाक जाय अशें म्हाका दिसता मना पासून दिसता. आनी त्या मुळे फुडले शेनवार आयतार जो पर्यंत आमच्या हांगसर लायटींग आसा तो पर्यंत अशे प्रकारचो उपक्रम शिरोडे गांवा खातीर हांव दवरपाक पळयता. भुरग्यांक हांगा धाडूंक पळयता. परमनंट अशे प्रकारचे विद्युतीकरण लायटींग हे फुडल्या वर्सा पासून आसतलें. ताजो इस्टिमेट वगैरे करून ते कितें करता तेच लोक येवनी पूण परमनंट फॉर सांगेच्या लोकांक आनी गोंयकार लोकांक हे आसूंक जाय आनी मेळूंक जाय अशें दिसता म्हाका. सगळे हांगसर श्री सुभाष शिरोडकर सर, आमचो सोशल वेलफेअर मिनिस्टर श्री सुभाष प्रदेसाय सर, हांव डिपार्टमेंट तर्फे सगळ्यांक वेलकम करता. सर तुमच्या आशिर्वादांनी हे आमची 3रे वर्सा आमी हे सेलिब्रेट करतले आनी आमचो मिनिस्टरान इन्स्ट्रक्शन दिला की नेक्स्ट इयर ऑनवर्ड्स आमकां हांगा परमनंट लायटींग अरेंजमेंट करचे म्हणून इन्स्ट्रक्शन दिल्ले आसा. व्हेरी गुड. सो वी आर गोइंग टू वर्क ऑन दॅट. आनी हे करता आसतना सर हांव तुका सांगूंक सोदता की एंटायर परिसर जो आसा फूल एंटायर डॅम परिसर सुद्दां आमी इम्प्रुवमेंटाक घेतलेले आसा. वर्ल्ड बँकेचो फंड अवेट हाका लागून इलेक्शनाक लागून ते मातशें डिले जाल्ली. आतां नेक्स्ट मंथ होपफुली म्हाका पयशे मेळत जाल्यार ओल्ड डॅमाचें डेवलपमेंटूय जातलें आनी इट बी अ सॉर्ट ऑफ अ blessing to all the people of Sanghi and surrounding areas. With this sir, I thank you very much for attending this function and it is very kind of you that you took all the way to come attend this. Thank you so much. येवकार आयज 15 ऑगस्टाच्या ह्या पूर्व संदेक आमचे मदीं आसात ते WRD मिनिस्टर भोमाने सुभाषभाऊ शिरोडकर, आमचे बदामी सर चीफ इंजिनियर्स, आमचे परत अंकुश गांवकर सी, तशेंच आमचे सरपंच, आमचे चेअरपर्सन आनी हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे नगरसेवक, सगळे पंचायत सदस्य, हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे ग्रामस्थ आनीक WRDचे सगळे इंजिनियर्स, हांगा सगळे कर्मचारी वर्ग, पोलीस आनी बाकीचे सगळे आमचे भाव भयणीक हांव पयली सुवातेर तुमकां स्वातंत्र्य दिनाच्यो पयलींच परबी दिता. फाल्यां सकाळीं स्वातंत्र्य दिनाचे आमचे आमी सेलिब्रेट करतले आनी ताच्या पयले पूर्व संदेक आमी पळयतात एक विहंगम अशें दृश्य, ज्या दृश्यान संपूर्ण आमचो देश आकर्शीत जाता की साळावलीचो डॅम हो वन ऑफ इट्स कायंड. म्हणजेच असो डॅम बाकीचे कडेन दिसयना आमकां. आनी हे सुंदर अशें हे जे तुषार वयर वतात आनी ताजेर लायटनींग जातकच हो जो तिरंगा आमकां अभिमानाचो भारताचे जे तिरंगा आसा तो ह्या हाजेर डेपिक्ट जाता.
खूप सुंदर अशें दृश्य आमकां पळोवपाक मेळटा। हांव खूप खूप आभारी आसा आमचे जलस्रोत मंत्री सुभाष भाऊ शिरोडकर आणि एक नवी संकल्पना गेल्या 2 वर्सांच्या पयलीं म्हणजे 3रे वर्स आसा, ह्या 3ऱ्या वर्साक हो संपूर्ण पावसभर मागीर तो उरता आनीक म्हाका दिसता की तुमी एक्सटेंडेड आवर्सूय लोकांक दितले पळोवपाक। आनीक तांणी सांगलां तशें हांगा अनेक उपक्रम आमचे आसात। वर्ल्ड बँके कडच्यान फायनान्स आमकां अवेलेबल ह्या डिपार्टमेंटाक जाल्ले आसा, जाणे करून हाचें सुशोभीतीकरण अजून बरें ब्युटिफिकेशन, बरी गेस्ट हाऊस किंवा लोकांक रावपाचें एकोमोडेशन अशे अनेक प्रकल्प हो सजतलो। आमी पळयतात की WRD आमचे मिनिस्ट्रान आमकां ही जागा एक अलॉट केल्ली आसा, कुणमी विलेज म्हणटा ती, तो प्रोसेस चालू आसा। कुणमी विलेज हांगा डेव्हलप जातली, अजून संपूर्ण देशांतले ही विलेज पळोवपाक येतले। हे फक्त गोंयचे जे कारागीर आसतले किंवा आमचे जे ट्रेडिशनल ऑक्युपेशन आसा तांचे एक्झिबिशन जातले आणि एक सुंदर अशी विलेज हांगा 4 एकर जमनीन भितर सुशोभीत जातली। हांगा परत ह्याच डिपार्टमेंटान आमकां लँड दिल्ली आसा, ती म्हणजे आमचे रवींद्र भवन बांदपा खातीर। एक 10,000 स्क्वेअर मिटराचेर रवींद्र भवन साधारण ते 50 कोटीच्या वयर इस्टिमेट आशिल्ले, परिपूर्ण अशें एक 3 हॉल आसा, तातूंत भितर एक मोठो ऑडिटोरियम, जातूंत भितर 800 लोकांची बसपाची व्यवस्था आसतली। भायर 500 लोकांक बसपाचे ओपन एअर ऑडिटोरियम हें आसतलें, म्हणजे प्लॅटफॉर्म आसतले, ताच्या भायर ब्लॅक बॉक्साक ते आसतले, म्हणजे साधारण 200-300 लोकांक केटर करपा सारखे अशा तरेचो एक सुंदर असो म्हणजे परत एक फावटी एक नाविन्यपूर्ण असो उपक्रम हांगा सुरू जातलो। हांगा आमी वेलनेस सेंटरूय उबारपाचो आमचे म्हणजे फॉरेस्ट कॉर्पोरेशनाचो मनोदय आसा। एक हांगा वेलनेस म्हणजे साधारण 30 कॉटेजीस घालतले, परत एक फावटी हो गजबजलेलो वाठार आसपाक जाय, हाचे आमी एक साधारण 20 कॉटेजीस रेडी केल्ले आसात। हाचे वयर आसात त्यो पयलीं बांदलेल्यो कॉटेजीस, त्यो परिपूर्ण जाल्ले आसात, AC घालून सगळे सुंदरीकरण जाल्ले आसा। म्हणजे अशा अनेक प्रकल्प ह्या डॅमाच्या निमित्तान आजूबाजूक परिपूर्ण जातात आणि गोंयचे एक आकर्षण म्हणून हांगा पळोवपाक वतले। म्हणून हांव WRD डिपार्टमेंटान हांगा खूप योगदान दिल्लें आसा, जमीनय दिल्ली आसा आणि फावो त्या प्रमाणान आमकां फंडिंगय केल्लें आसा। आणि हे सगळे उपक्रम करता आसतना जे डिपार्टमेंट सांबाळटात ते सुभाष भाऊ शिरोडकर आणि खूप बरे तरेन हे एक म्हणजे कल्पनेन आपल्या कल्पनेंतल्यान हो वाठार सजोवपाचे हे केल्ले आसा। म्हणूनच आमचे क्लास 1 टू क्लास 2 टू क्लास 1 करपाचे तांचे खात्या मार्फे बरे तरेचे प्रयत्न जाल्ले आसा, जे 40 वर्सांक जाली ना। आयज आमी अंतिम टप्प्या भितर आसा। फाल्यां सकाळी कोण तरी एक आंदोलन करतलो आणि मागणी करतलो, हांव आज पयलींच डिक्लेअर करता, कारण आंदोलन करपाच्या तयारेन आसात की हे जावपाच्या मार्गाचेर आमी आंदोलन केलें आणि फाल्यां सकाळी मेळ्ळें अशा पद्दतीचे एक रॅकेट चल्लेले आसा। ताचे पयलींच हांव एक संदी घेता भाऊच्या परमिशनान, कारण ताजे नंतर फाल्यां सकाळी कोण तरी हांगा बसतले उपोशणाक की हे जावपाकच जाय नाल्यार उपोशण सोडना म्हणून, आनी तेदो म्हणल्यार ते जावन पडटले अशें म्हणून म्हणजे खुबशे लोक ताजेर संदीक रावतात, ती संदी आनी तांकां मेळपाक जायना। म्हणून आमच्या अंतिम टप्प्या भितर आसा की क्लास 2 टू क्लास 1 जे साळावलेच्या धरणा खातीर जांच्यो जमनी गेल्ल्यो आणि तांकां परत एक फावटी रिहॅब प्लॉट्स जे मेळ्ळे ते प्लॉट्स अजून पर्यंत क्लास 2 आसात, ओनरशीप रायट्स तांकां मेळटले इतके मागता। आणि परत एक फावटी सुभाष भाऊन ह्या म्हणजे फाल्यां सकाळी